नमस्कार, माझे नाव सागर आणि कालच्यान यूट्यूब फेसबुक सगळ्यांचेर एक सीएमाला व्हिडिओ व्हायरल जाता की खंयचे तरी भावान एकट्याचेर स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडला आणि तो काम आडयता अशें म्हणून सीएमाचें स्टेटमेंट आसा. आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयला. आयज सकाळीं सांगता हांव. हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून. ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या. अरे म्हणजे तूं विचार तरी कर मरे म्हटलें. तेणी हावज रिपेर मागलेले ते कित्याक दिवंक ना. ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार ना म्हणजे कंप्लेन केला तेज्या नांवार आहा. ह्यो कटकटी आहा त्या ती ह्या स्टेटमेंटाचेर सीएमाक हो म्हाजो रिप्लाय. तो कंप्लेनंट हांवूच आसा. हांव सागर गांवकर, नेत्रावळीचो, बांदवाडा गांव. आनी हेजेर जो पॉयंट नंबर 1 तुवें अशें म्हणलां की स्टॉप वर्क ऑर्डर काडला, पंचायतीन काडला, सेक्रेटरीन मातशी नजर घालची. हितून सेक्रेटरी मिस्टेक कांय ना. एक्चुली तेंच्यांनी जें घर बांदलां तें घर एन्सेस्ट्रल आसलेलें आमचें. सिंगल एकच घर आसलेलें. फोटो हांव असो सकयल घालतां. आनी तें घर तेंच्यांनी म्हाका सांगनासतना तेंगेलोच पार्ट मोडला आनी आतां म्हागे पार्ट पावसान सगळो भिजता. सगळे कट टू कट, वणटी कट टू कट तेंच्यांनी मोडला आनी एक उतरान तेंच्यांनी म्हाका सांगना. एनओसी ती वेगळी गोश्ट, पूण एक उतरान तरी तेंच्यांनी भाव म्हणून तरी सांगपा जाय आसलें की आमी ती मोडला, आमी मोडटा अशें तरी सांगपा जाय आसलें. हें तेंच्यांनी सांगना. हो पॉयंट नंबर 1 जालो. आनी पॉयंट नंबर 2, एनओसी फॉर हावज रिपेर म्हणून मागला. तेंच्यांनी आख्खें घर मोडलां जाल्यार एनओसी फॉर हावज रिपेर कशी जावपाक शकता. ही दुसरी बाजू आहा. सीएमाक हें कांयच खबर ना. तेंच्यांनी तुका वेगळीच हें सांगली आसतली, स्टोरी सांगली आसतली. हो आडयता, ते आडयता, हो तसो करता. सो हें टोटली रॉंग आसा. सीएमा स्टेटमेंट रॉंग म्हणना, ताका एकच सायडच्यान सांगला, दुसरी सायड बाजू ताका खबर ना. तेंच्यांनी घर अशे रितीन बांदलां की फाल्यां सकाळीं म्हाका थंय घर बांदपा मेळपा नाका. जे मुखाल्यान आमच्या हांव फोटो दाखयता तुमकां. मुखाल्यान जी तुळस आसलेली ती तुळस तेंच्यांनी फाटल्यान केला. जशें करून हांव ते खाची उरपाचो आनी म्हाका घर बांदपा मेळो नाका हें सेक्रेटरीन पळयलां म्हणून ही स्टॉप वर्क ऑर्डर काडला. हें दुसरें कारण. आनी हें तुका तेंच्यांनी सांगना आसतलें. पॉलिटिकल पावर ना आनी पयशेय ना म्हणून ते तेंचे कडेन आसा म्हणून ते तशें करता. आनी हेजेर आतां गरिबां खातीर सीएम कितें एक्शन घेतलो तें पळोवपा जाय. कित्याक गरिबां खातीर खरेंच सीएम घेता काय खरेंच तो इशू जेन्युइन आसा काय ती फोटिंगपण करून केल्या हें लोकांक कळपा जाय आनी गोंयचे जनतेक कळपा जाय आनी सीएमाक कळपा जाय. कित्याक सीएम जो गोंयचो सीएम आसता तेणी अशी वक्तव्य करप आसना. कित्याक तेणी तें पडताळून दोनी बाजू एक करून तो विशय लोकां मुखार मारचो. बेश्टो खंयचो इशू पॉलिटिकल करप आसना. ही मॅसेज सीएमा खातीर आसा आनी ती सीएमा पर्यंत पावपाचो तुमचो म्हाका सपोर्ट जायो. सो प्लीज शेअर करा जो पर्यंत ती फाल्यां सकाळ म्हळ्यार सीएमा फुड्यान पावपा जाय.